शिरोडा मतदारसंघातल्या बेतोडा दत्तगड वाठारात डेंग्यूचे दुयेंती सापडिल्ल्यान भय पाताळ्ळा। 10 डेंग्यू दुयेंती मेळिल्ल्यान बेतोडा शिरोडा मतदारसंघातल्या बुरशेपणा बरोबरच भलायकी खात्याची घाळपणां उक्ताडार येयल्यात। बेतोडा वाठारात डेंग्यूचे दुयेंती सापडले उपरांत भलायकी खातें जागे जालां। न्हिदून उठून आता भलायकी केंद्राच्या कर्मचाऱ्यांनी हातपाय हालोवपाक सुरवात केल्या। मुळाव्यो भलायकी सुविधा जर आदींच लोकां मेरेन पावयल्ल्यो, नितळसाणीची आदींच दखल घेतलेली जाल्यार डेंग्यू बेतोड्यां पावचो नासलो। हे 4-5 दीस आमचो गांवांत एक विशय हायलायट आशिल्लो, म्हळ्यार एक की सस्पेक्टेड डेंग्यू म्हटल्यार कांय तेंपान हांगसर म्हटल्यार फाटले 2-3 वर्सां जाल्ले आनी तशेंच आतां हे दिसांनी एक 3-4 दीस आमकां अशें आयकूंक येता की सस्पेक्टेड डेंग्यू केसीस हांगसर आसा। तेजें कारण म्हणल्यार की लोक हांगसर उदक रेगुलर येना, सो ते रेगुलर येनाच्या कारणान लोक हांगसर जितकें उदक घेता आनी ते स्टोर करता आनी काही ते म्हणल्यार 7-8 दीस ते मॅक्झिमम डेज ते स्टोर केल्ले आसल्यार लोक ते उडोवंक वचना। आनी जशे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे आमचे ऑफिसर येता आनी तांकां अवेरनेस करतात की ते उदक उडय म्हणून, की लोक ते उदक उडोवंक दिना, मागीर ते उदकांत डेंग्यूचे जे किटाणू आसात ते पसरता, ग्रो जाता आनी पसरता। सो मागणें आसा की सरकारा कडेन की हांगसर रेगुलर उदक लोकांक दिवचें, जे पायपलायनीक जशें रेगुलर उदक येलें की लोक ते यूज करतले, रेगुलर स्टोर करपाना मॅक्झिमम टायम। सो आनी हांगसर हेल्थ डिपार्टमेंट बरें काम करता, लोकांक अवेरनेस करता आनी लोकांचें ऑब्जर्वेशन ते करीत आसा हे दिसांनी। पळय जाल्यार गटर आसा न्हू, ते गटरान सामकें हें जालां, सामकें घाणीचें उदक सगळें वास मारता सगळ्याक। गटर क्लीन जावपाक जाय। हय, गटर क्लीन हें जावपूच जाय। आमी फाटले काही वर्सां बिफोर मनसून आमी हे आमचे पंचायती कडेन आनी कोण ते आमचे पंच मेंबर, सरपंच हांकां आमी लेटर करीत आसा आनी इवन आमी ग्रामसभे हो विशय मांडटा की मनसून पयलीं क्लीन करची म्हणून, पूण एट प्रेझेंट ही क्लिननेस जाली ना आनी आमी मागता सरकारान हेंचेर पंचायती दबाव हाडचो आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायती व्हिडिओ हेणी बेगीत बेगीन एक्शन घेवन आनी पंचायती डायरेक्शन दिवचें की क्लीन करचें आनी लोकांक अवेरनेस करचें अशें आमी मागता। थळावे सांगतात ह्या वाठारांत उदक मेळना, भायल्यान खंय उदक हाडचें पडटा। भायल्यान हाडलेलें उदक खंय स्टोर करून दवरतात, तेंच उदक जळारांची पैदास करता। उदकाचे नाले नितळनात। हें जर खरें आसत जाल्यार ही गंभीर गजाल म्हणची पडटली, कित्याक तर थळावो आमदार स्वता WRD मिनिस्टर गांवांतलें उदक प्रदुशीत जावन नुस्तें मेलें ताचेर तेची प्रतिक्रिया म्हाका कांयच खबर ना। आतां गांवांतल्या बुरशेपणाक लागून आनी भलायकी केंद्राचे बेफिकिरीक लागून डेंग्यू जालो, तेका जबाबदार कोण म्हणपाचो? आपल्याच वाठारांत कितें घडटा तें खबर नासलेलो आमदार काय लोक? कोणी क्लीन करना, क्लीन करता तुमकां वास बी येना घरान? कितें करपाचें, घरान रावपा जायना, तश्यो वास येता। ते घर सोडून आमी थंय वयता, नाल्यार थंय वयता, वास येता, ते भुरग्यांक घेवन थंय वयता आमी। दिसभर वास आसता। हय, पळय मातशें घरान यो, मातशें कसले वास येता पळय मातशें। तुमी हांगा रावता हे सायडीच्या? हेच आमगेलें घर। ते कितें म्हणटा पंचायतीन तुमी गेली न्हू, जाल्यार कितें म्हणटात ते सांगता? ती येयल्ली हांगा कितें वास्कोशी बी आयते न्ही, जी वास्कोशी बीन येयल्ली हांगा परवरिशीन येयल्ली, ती बी येयल्ली। ती कितें सांगता, कितें फोटो घातले 2-3 कोणी येयल्ली हांगा। तेंच्यांनी एक फावटी निवळ केली जाल्यार परत तुमी मातशें निवळूय दवरूं जाय न्हू। एकूय फाटी करूं ना न्हू, निवळ दवरपाक कितें केला, कितेंय करूं ना न्हू। एकल्याक आमी हय तेका पयशे दिता आमी निवळ करपाक। सगळे बोल्डेजर बी हाडलेले, निवळ सगळे केल्लेले आनी ते परत तेच जाले। आतां कोणाक कितें सांगपाक, लोक झगडटा आमचे कडेन। तुमी कोण आमकां सांगपाक बी अशें सांगता। आतां कितें करपाचें तांकां लोकांक? कितें करून कितें फायदो ना न्हू। अशी लादी घालून पॅक केल्यार सुद्दां जळार निर्माण जातलीच न्हू। हय, ते पॅक केले न्हू, मागीर सगळे क्लीन जातले। हे आनी हे पळय गटर मातशें लोक फक्त हे उडोवपाची ना, ना ना ना, कितेंय करपाचें। खुला हे बोलके उडयता। आतां हे ओपन आसा न्हू, हेक लागून ते सगळे रात्री येता,
सांचे ये सकाळी अशी काय हा, नाही, रात्री दिसाचे. येता आणि रातचे उडीता. वयर उडयता कचरो रातचं उडीता रातचे उडयता कचरो बास कितने आगे खाली वास लोगों को भी समझना मांगता है ना. लोक कितें करता की तांकां ये नानू पाय बी नानू तांकां थंयच उडयना आनी थंयच व्हरता थंय